प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचा परवाना नाशिल्ल्यान सोमारा केप्याची 3 हॉटेलां सील केली। केप्या मामलेदाराच्या आदेशाप्रमाण ही कारवाई केली। मामलेदार ऑफिशियल आसा आयज खंय तरी 3 हॉटेलांक सील मारपाक गेला। एक्झॅक्टली कितें कारण सील मारपाचें? पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची तांच्यानी परमिशन घेवंक ना, सो त्या ऑर्डरी प्रमाणे सील करता। हेजे पयलीं इन्स्पेक्शन केल्लें? इन्स्पेक्शन केला तर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे मनशांनी ते इन्स्पेक्शन केलं आनी ताका सांगलें पोल्युशन ना जाल्यार कार्ड बी म्हणून तशें? हय ताका सांगलें। कितलो टायमींग दिल्लो तो? टायमींग म्हणल्यार तांकां आयज आमी दिल्ली की चाय सील करपाचें तांकां इन्फॉर्मेशन दिल्लें, सो बिफोर दॅट आमी तांकां पे कर म्हणटा। आतां हे एरिया फक्त बाजार एरिया 3 हॉटेलां कडेनच ना पोल्युशन सर्टिफिकेट। हय सद्याक तीन कडेन ना, बाकी इन्स्पेक्शन केलं आतां आयज जालें ते फाटल्या तेंपा इन्स्पेक्शन फूल मार्केट एरिया हॉटेलां जाल्लें काय? पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची तांकां म्हणटरी आयज 3 शॉपाक सील केल्ले। आयज आमी एक्शन घेतलें आसा। त्या सगळे ऑफिशियलांक सांगले प्रमाणे फाटल्या नोव्हेंबराक 3 हॉटेल्स आसा चेक जाल्ले आनी जेंचे कडेन पोल्युशन सर्टिफिकेट नाशिल्ली तांच्या सांगलें पोल्युशन सर्टिफिकेट एप्लाय कर अशें जे ऑफिशियल आसा पोल्युशन बोर्डाचे तेणी सांगलें आसा। हेतू भितर आतां कमीत कमी 2-2.5 म्हयने टायम जालो तेणी सांगलां आनी हेतू भितर 3 हॉटेल्स आसा तेंचे कडेन अजून पोल्युशन सर्टिफिकेट ना गोवा स्टेट। ताका लागून तेणी आयज तांकां सील मारलो आसा आनी सील मारतना मामलेदार प्लस केपें पुलिसाक प्रोटेस्टाक हे सील मारलेले। हांव